बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कार्मेल प्रेरण दिसपडत्या नियाळाक तुमका सुमेस्तांक हांव बाप दीप फर्नांद सर्व कार्मेलितांच्या नावी मोगासो येवकार मागता. देव बरो दीस दिव म्हूण मागता. आज पास्का काळाचो 6वो आयतार. आयचो नियाळ करच्याक आयची वाचपां आमी आयकुया. आयचें पयलें वचप धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें 10वो अध्याय 25 तावन 40 वळी पर्यंत. कीर्तन 90 आनी 8. दुसरें वचप सांजुआंच्या पयल्या पत्रांतलें 4थो अध्याय 7 तावन 10 म्हणसर. आनी वांजेल सांजुआंच्या वांजेलांतलो 15वो अध्याय वळी 9 तावन 17 म्हणसर. सांजुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 15 वळी 9 तावन 16 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुम्ही म्हज्या मोगांत रावचे. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा, तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत तुमी रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयना. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचे. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडार हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरन वचून फळ दिजे, उरचे तसलें फळ दिजे म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश. तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाऊन आनी भयणीनो, आयचीं तिनी वाचपां देवाच्या विशेष उगडापणा विशयांत उलयतात. एका उतरान सांगचें तर देव जावन आसा मोग, तो बिलकुल पक्षपात करिना, सुमेस्त मोग करता. हो जावन आसा संदेश आयच्या सगळ्या वाचपांचो. हे मोगाचें उगम देवा थंय आसा. जर तूं मोग करताय, कोणाचो मोग करताय तर जाल्यार त्या मोगाचें उगम देवा थंय आसा. जर एकल्यान मोग अणभव करूंकच ना, तो व्यक्ती मोग करूंक शकना. जर तूं तुज्या आवय बापायचो, तुज्या बायले भुरग्यांचो, तुज्या घोवाचो, तुज्या भावां भयणींचो, तुज्या गर्लफ्रेंडाचो, तुज्या बॉयफ्रेंडाचो, कोणाचोय जर तूं मोग करूंक शकताय, कसलो मोग मागीर आमी विवरया. जर तूं मोग करूंक शकताय तर त्या मोगा फाटल्यान देव आसा म्हणून अर्थ. पूण भाऊन आनी भयणीनो, आमचो नियाळ सुरू करच्या पयलें एक ल्हानशें गणित तुमचे मुखार दवरूंक आशेता. फेसबुकार आनी तशेंच युट्यूबार हें गणित आसा, पळोवया. एक रेडिओ मिर्ची खंयच्या स्टेशनांत म्हूण हांव म्हणना, रेडिओ मिर्चेंत सडावत अशी फोणां करन आपूण
कोणाच्या दुसऱ्याच्या नावार फोन कर न चिडावचे या आनी कितें कॉमेडी करची या रेडिओ मिर्ची सो एक संदेश आनी तांतू एका मनशाक पारकूंक आनी पुरो साध्य जाता. ह्या प्रोग्रामांत तो जॉकी रेडिओ मिर्चीचो जॉकी फोन करता एका चेडवाक. त्या चेडवा आनी ताच्या बॉयफ्रेंडामध्ये तुटाफाट जाल्या. आनी मुखार तुवें म्हाका फोन करूंक ना, आनी मुखार म्हाका आनी तुका कसलोसो संबंध ना म्हणो मात्र न्हय त्या चेड्याचे नंबरय ब्लॉक केला, फोन नंबर ब्लॉक केला. ताणें फोन करूंक जायना, कांय ना. हे ओ रेडिओ मिर्चीचो अँकर या जॉकी ताचे हांव नंबर घेता आनी ह्या चेडवा फोन करता आनी म्हणटा आपूण तुज्या बॉयफ्रेंडाचो इश्ट आनी तितल्यान तें म्हणटा ताच्या विशयान कांय उलोवंक आसा जाल्यार फोन बंद कर, म्हाका आयकूंक इंट्रस्ट ना, आमच्या मदें उलोवणें जालां आनी मुखार आमी परत्यान एक जावचें बरी ना. हो म्हणटा ओके हांव ताच्या विशयान कांय सांगूंकय करना, पूण एक ल्हानशी खबर दिवंक आसली तुका. ती खबर दिवंक ताणें म्हाका सांगलें, कित्याक म्हळ्यार ताचे नंबर तुवें ब्लॉक केलाय न्हय, देखून ताणें म्हाका सांगलें तुजे कडेन सांगूंक. ताका कालच्या दिसा 3 करोडांची लॉटरी उठल्या. लॉटरी उठल्या म्हणून आयकल्लेंच चेडू एपटींत बदललें. म्हाका ताचे नंबर जाय आनी तो म्हणटा तुवें ताचे नंबर ब्लॉक केल्ल्याक आतां ताणें दुसरो नंबर घेतला. आतां पोरण्या नंबराक फोन करून कांय फायदो ना. ताणें दुसरो नंबर घेतला आनी ताका फोन करचे. ना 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 तो म्हजो इश्ट, आमी इतल्या वर्सां सांगत आसले, तूं कोण आमकां आमच्या मदें तुटाफाट हाडूंक. तो अशें अशें म्हणून हें चेडू भिरांकूळ घडये भितर बदलाता. भाऊ आनी भयणीनो, जायते फावटी आमचो मोग असो आमी मोग करता म्हणटा, पूण निजाकी मोग म्हळ्यार कितें म्हणून आमी नेना. देव जावन आसा मोग म्हणून. ह्या खातीर आयच्या पयल्या दुसऱ्या वचपांत सांजू हांव आपल्या पयल्या पत्रांत आमकां सांगता, आमी मोग केल्ल्यान न्हय, देवान मोग केल्ल्यान तूं मोग आटापून आसा म्हणटा. जर कोण मणी मोग करता तर जाल्यार तो त्या देवाच्या सावळे खाल मोग करता मात्र म्हण येत. क्लेमेंट ऑफ अलेक्झांड्रिया हो पुर्विलो सुरविल्या इगर्ज मतेंत म्हणजे सुदारणेक 3-4 शतमानांत जियेल्लो तसलो चर्च फादर म्हणटा इगर्ज मतेचो बाप. हो अशें म्हणटा, क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार देवा बरी जावचें. क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार देवा बरी जावचें. वय देव जावन आसा मोग आनी देव मोग करता, सगळो मोग करता, पक्षपात करिनासतना समेस्त मोग करता, देवूणच आसा. आनी एक क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार ह्या देवा बरी जावचें, मोग करचें. देखून क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार उरले सगळे कुरू जावंक पुरो, आयताराचे मिसाक वेचें, गळ्यान कुरीस घालचो, मागणी म्हणचे, सक्रामेंत घेवचें, हें सगळें जाय. पूण जर एकलो मोग करिना तर क्रिस्तांव म्हणून आपोवंक तो सकना. सगळे उपादेश सांगता घालून जेजून 2 उपादेश दिले, देवाचो मोग आनी एकामेकाचो मोग. आनी आयच्या वाचपांनी न्हय मात्र देवाचो मोग, एकामेकाच्या मोगा विशयांत जेजू आमकां शिकयता. येदोळसू सुरवेर हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे जर आमी मोग भोगिना आमी मोग करूंक शकना. कितलेशे उदाहरण आसात. 18-20 वर्सांचे तरणाटे म्हण जाती बरी बिहेव करचे, कोणाकच गण्य करिनात, कितलेशे जण जैलांत आसात, लगाड करूंक तयार, मरूंक तयार, जिवितांत कसलोसो दुसरो उद्देश ना. पूण जर तांचे पाठतळ आमी समजूंक गेल्या तर जाल्यार हे 99.9% या 100% म्हणयात, हरी एकल्यान आपल्या धाकटुल्या आपल्या भुरगेपणाच्या जिवितांत कोडसाण अनुभव केल्या. आवय बापाय तावून जावंक पुरो विपरीत जावन मार केल्यात, या हेरां तावून निंदा मेळ्ळ्या, आनी कितें जालां, आवय बापाय मेल्यान जावंक पुरो, या डायवोर्स जाला जावंक पुरो, आनी कितें जालां, तांकां मोग म्हळ्यार कितें म्हणून मेळोंक ना, खरो मोग तांकां मेळोंक ना. आनी असो परिणाम जावन तांच्या जिवितांत आसचें त्राण मात्र, दुसरें कांय ना. देखून ते एकामेका नाश करच्यांतच आपणाचो संतोश सोदतात.
पूण जर तांकां निश्कपटीपणी कोण म्हणी मोग कसो करची मेळ्ळी जाल्यार तांच्या जिवितांत बदलाव येता. न्हय मात्र फिल्मांत जायत्यांच्या जिवितांत अशें घडलां. फादर, जर हांव आज असो आसा, हें म्हज्या बायले वरवीं फादर. हांव काजाराच्या पयलीं कसो आसलो आनी काजाराच्या उपरांत कसो आसा, मस्त तफावत आसा. कित्याक? म्हज्या बायलेन म्हाका बदलिलो फादर. मस्त बरेंपण आयलें. ताचेंतल्यान हांव मस्त शिकलो. अशें सांगिल्ले जायते दाखले म्हाका आसात. भावन आनी भयणीनो, ह्याच खातीर कुर्साचो सांजो हांव म्हणटा. कार्मेलीत सांत 16व्या शतमानांत स्पेनांत जियेल्लो तसलो तो म्हणटा, मागण्यांत आमचें काळीज विस्तारता. एनलार्जमेंट ऑफ द हार्ट. मागण्यांत काळजाचें विस्तरण, काळीज व्हड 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 जाता. म्हळ्यार खंय पिडा येता म्हणून न्हय, जितलो तूं मागण्यांत गुंडाळेक येताय तितलो तूं हेरांचो मोग करूंक शकताय. तुका दुखयल्यांचोय मोग करूंक शकताय. हें जावन आसा खऱ्या मागण्याची, ही जावन आसा खऱ्या मागण्याची कुरू. खऱ्या मागण्याची कुरू तुका अजाप करूंक जावचें, तुका विजन्स मेळचें, तुका आनी कितें करूं तें न्हय. खऱ्या मागण्याची, नीज गुंडाळेच्या मागण्याची कुरू जावन आसा, सायन जावन आसा. तूं तुज्या पेल्याचो मोग करूंक शकताय. कशें मोग करूंक शकताय? भावन आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत तशेंच वाचपांनी आमकां पळोवंक मेळचें, जेजू म्हणटा, जसो म्हज्या बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला. देवा बापान देवा पुताचो मोग केल्ल्या बरी जेजून आमचो मोग करचो. कितें मरे तें? आतां तो मोग खंय उगडाप जालो? खंडीत जावन कुर्साचेर जेजूचो संपूर्ण मोग उगडाप जालो. खंडीत जावन जेजूच्या जल्म तेदो तो मोग उगडाप जालो. कित्याक? आपणाचें देवसैब सोडून ताणें मनशापण वेंगलें. तितलेंच पुरो आशिल्लें. पूण ताच्या की विशेष रितीन वर्णूंक असाध्य जालें, ताच्या की मिकोवंक साध्य जायनासलें जावन आसा. कुर्साचेर जेजून आमचो मोग केलो. ह्या मोगांत जेजून कितेंच फाटीं दवरुना, कितेंच बाकी दवरुना. नथींग इज हेल्ड बॅक. एव्हरीथिंग इज पोर्ड आउट. सगळें सर्वस्व ताणें खाली करून दिलें. हें जेजूच्या मोगाची खालेती. दुसरें, जेजून ना फावो जाल्ल्यांचो मोग केलो. फावो जाल्ल्यांचो, बऱ्यांचो न्हय. ना फावो जाल्ल्यांचो मोग केलो. देखून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत सांत पावल म्हणटा, आमी पातकी आशिल्ल्यांक तेन्ना देवान आमचो मोग केलो, न्हय आमी भाग्यवंत जाल्ल्यांक तेन्ना. तर हांवें मोग केल्ले बरी तुमी मोग करा म्हणटाना जेजू हें सांगता, कांयच बाकी दवरिनासतना आनी ना फावो जाल्ल्याचो. जेजू आयच्या वांजेलांत सांगता, आपल्या इश्टा पासो जीव दिवचे की व्हरतो मोग दुसरो ना. हांगा जेजून न्हय मात्र आपल्या इश्टांचो, आपल्या घातक्यांचो, आपणाचो जीव काडिल्ल्यांचोय मोग केलो. तर हांवें केल्ले बरी एकामेकाचो मोग करा म्हूण जेजून सांगच्या उतरांनी 4 संगती आटापन आसात. पयलें, निस्वार्थपण. आमच्या मोगांत निस्वार्थपण, स्वाफायदो न्हय. निस्वार्थपण, कांयच फाटीं आशे नासतना निस्वार्थपणी. हें कोण करता असलो मोग? बहुशा आवय आपल्या भुरग्याचो करता. पूण थोड्या आवयांच्या मतींत आसता, हो भुरगो व्हड जावन म्हाका पळयतलो, म्हज्या उतरप्रायार म्हाका बरें करून सांबाळटलो. पूण आसात आवयो आपलो जीव रिस्केर घालन, आपणाचें म्हूण कांयच दवरिनासतना आपल्या भुरग्या पासत वावुरची, आपल्या भुरग्याक संपूर्ण जावन दिवची. आसात आवय बापाय, आसात. नात म्हूण सांगूंक जायना. पूण सक्कड तशी म्हूण सांगूंकय जायना. सोमेस्त आवयो देवा बरी निस्वार्थपणी, जेजू बरी निस्वार्थपणी मोग करतात म्हूण सांगूंक जायना. थोडोपणी स्वार्थाचो वसो आसा. देखून पयलें निस्वार्थपण. दुसरो, त्याग. जेजूच्या मोगाचो कुरू, सायन या कॅरेक्टरिस्टीक जावन आसा त्याग, सॅक्रिफायस. त्याग विने मोग करूंक जायना. तुवें त्याग करून आनी एकल्याक दिल्ल्यांत त्या त्यागाचो, त्या मोगाचो संतोष न्ही जाय की आसा. म्हजो संतोष तुमचे थंय भरपूर जावच्याक, जर जेजू संतोष आमचे थंय भरपूर जायचे तर आमी मोग करचे. मोग कसो?
नाही आमच्याकडे असता म्हणून सर आमकां दुखता म्हणून सर आमी मोग करचे आमकां खाली जावचें म्हणून सर सुलाभ नाही. तिसरें जावन आसा जेजूच्या मोगाचे कॅरेक्टर एक स्वभाय बोगसाण्याचो मोग फॉरगिव्हिंग लव्ह घात केल्ल्यांकी दुख येयल्ल्यांकी बोगसूंचो मोग नाही म्हाका येपटी घात केलो आनी ताका शिकयता मोग ना क्रिस्तवाच्या मोगाक जेजूच्या फाटल्या दोरांच्या मोगाक घड ना कोणेच घड घालूंक जायना देखून पेद्रूसय मोग करता विकृत केल्ल्या जुदासय विकृत केल्ल्या जुदासोय मोग करता नेगार केल्ल्या पेद्रूसो विकृत केल्ल्या जुदासो दोगांयचो मोग करता खंडीत जावन जुदास जर आपणाची सूख वळखलो खंडीत जावन देव बक्षितो. चवथो जावन आसा पयलो निस्वार्थ मोग दुसरो त्याग तिसरो बोगसाण्याचो मोग चवथो स्वत्यागाचो मोग सेल्फ गिविंग आपणाकच खाली करचो मोग जेजूच्या मोगाचे कॅरेक्टरिस्टिक्स हातूंत आमी कितले करूंक साध्य आसा कितले वास्तवीक रितीन आमी करता आमी विचारूंक फावो हांव मोग करता हांव हें करता म्हणून तेन्ना मात्र जेजून सांगिल्ली आईच्या वांजेलाची उतरां हांव तुमकां साकर म्हूण सांगना हांव तुमकां इश्ट म्हूण आपयता जेजूचे इश्ट आमी तेन्ना मात जावंक शकता नांतर जाल्यार ना जेजूचे इश्ट जायचे जाल्यार वसल्या सकट जेजून कितें सांगिल्लें तें आमी करचें पडटा. भावांनो आनी भयणींनो कितें करया येदो अळसो सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी पयल्यान देवाचो मोग अणभव केल्यार मात्र आमी फाटीं मोग आनी पेल्याचो करूंक शकता नांतर जाल्यार ना. पूण आमकां देवाचो मोग आमच्या आवय बापाय मुखांतर आमच्या मोगाच्या व्यक्ती मुखांतर मेळ्ळा. एक ल्हानशें गणीत अशें आसा न्यूयॉर्क लॉस एंजलीस टायम्सार हें गणीत आयिल्लें 4 वर्सांचें भुरगें मेलिंडा आपल्या बापाय लागीं एक ल्हानशें एक पुस्तक हाडून ही काणी म्हाका वाच डॅडी म्हणून सांगता 3 लिटल पिग्स 3 धाकटुले दुकोर हांची काणी बापायन वाचून सांगचें भुरग्यान बापायच्या उस्क्यार बसचें आनी ताचे उपरांत भुरग्यान वचून न्हिदचें. तशेंच दुसऱ्या दिसाय भुरगें आयलें बापायन वाचून सांगलें. तिसऱ्या दिसा येताना बापायक डावट आयलो आरे हे भुरग्याक समजना हांगा कितें हांवें वाचयल्लें काणी वाचली परत्यान हें वाचूंक सांगता जाल्यार वाचलें. चवथ्या दिसा परत्यान कामांतल्यान येताना काय पुरो जालें कालें परत्यान येवन काणी वाचूंक सांगता तें तित्त काणी समजूं ना तुका ना डॅडी वाचून सांग म्हाका वाचून सांगता हाका बेन दिसलें कांय भुरग्याक कांय विसरोवची पिडा आसा की उडास पूण उरलें सकट उडास उरता. तर हांव अशें करता म्हणालो बापूय बरें करून रेकॉर्ड केलें टेप रेकॉर्डर हाडलें बरें करून रेकॉर्ड केलें आनी म्हणालो हाळे फाल्यां हांव ही काणी हांवें वाचल्या रेकॉर्ड केलां अशें कॅसेट घालची आनी वाचचें आयकोवचें तुवें हांवें म्हजो ताळो म्हणालो बापूय कामाक गेलो. दुसऱ्या दिसा परत्यान आयलो येताना हें भुरगें परत्यान तो बूक हाडून डॅडी काणी वाच हांवें तुका टेप रेकॉर्डर दिल्लो न्हय टेप रेकॉर्डरान रेकॉर्ड करून दिला न्हय थंय कितें घालूं न्हय वतू न्हय डॅडी टेप रेकॉर्डर आसा पूण ताच्या टेप रेकॉर्डराच्या उस्क्यार म्हाका बसूंक जायना न्हय. भुरग्याची जाप भुरग्याक न्हिजा की काणी आयकूंक आशा नासली भुरग्याक बापायच्या उस्क्यार बसूंक आशा आशिल्ली. काणी एक नीब मात्र बापायच्या उस्क्यार बसूंक. भाऊन आनी भयणीनो आमकां हर एकल्याक ती एक आशा आसा आमचो मोग करचें म्हणली एक आशा आसा हर एकल्याक आसा म्हजो मोग करचें देखून कोणें म्हणी आमकां एप्रिशिएट करतना आमकां उत्तेजन करतना आमच्या विशयांत बरें उलयतना आमकां प्रशंसा दितना आमकां खुशी जाता हर एकल्याक जाता कोणाकच बेजार जायना. एक प्रशंसा दिली जाल्यार बरें उतर सांगलें तर जाल्यार आमकां हर एकल्याक ती गरज आसा. आतां ही गरज समजून जेन्ना आमी
हेरांक बरें करता तो मोग तो संतोष दिता ती प्रशंसा दिता फोटकिरी प्रशंसा न्ही खरी प्रशंसा दिता तेन्ना देवाचो मोग आमी वांटता जेजूचे इश्ट जाता पूण जर आमी तें करिना तेन्ना अधुरें आमचें जिवीत अधुरें जाता हेरांचें जिवीत अधुरें जाता आमी कशें करियेत लंडनांत एक हॉस्पिटल आसा न्ही टर्मिनल हॉस्पिटल म्हणजे जिविताच्या निमाणे घडये पावुल्ल्यांक थंय दाखल करचें जावं पुरो कॅन्सर या विविध रितीच्या घडी स्पिडे वरवीं पाटी तो मनीस वांसना म्हणले गॅरंटी दाखतरांनी दिवची आनी ताच्या उपरांत त्या आस्पत्रेंतून घालचें निमाणे दीस तांचे बरें आसों दित म्हणून पूण त्या आस्पत्रेंत एक कंडिशन आसा आतां निमाणे दीस सरतना सडावत बेजारायेंत आसचें एक म्हयनो एक हप्तो वांसोंक आसा म्हणटना कोणाक संतोश नासूंक जाता सडावत बेजारायेंत पूण ह्या आस्पत्रेंत एक कंडिशन आसा कंडिशन कितें म्हळ्यार तुका जावचें काम तुवें करूंक आसा तूं जें मात न्ही पेल्याक कुमो करूंक आसा अरे ह्या कंडिशनार तांणी पेल्याक कशें कुमो करचें साध्य आसा दाखल्याक व्हीलचेरार आशिल्ल्या मनशान ताका चलोवंक जायना व्हीलचेरार आसा पूण ताका दोळे दिसतात ताणें कोणाक म्हणी वाचून सांगियेत दोळे दिसनातल्या मनशाक वाचून जावं पुरो बायबल जावं पुरो काणी कितेंय त्या मनशाक वाचूंक सांगियेत आनी एका मनशाक दोळे दिसनात पूण हातपाय सोमा आसात ताणें ह्या व्हीलचेरार आशिल्ल्या मनशाक व्हीलचेरार घालन भोंवडावियत अशें कोणाक कितें काम करूंक साध्य आसा ताणें आनी एकल्या काम कुमोक करीचें आनी ह्या वरवीं तांचे थंय मस्त बदलावण आयली बरेंपण आयलें तांचे थंय मोग उपजालो हांवूय एक बरें काम केलें म्हणून तांकां संतोश जालो आनी तांचे निमाणे दीस बेजारायेन न्ही संतोशान सारूंक साध्य जालें भाऊ न्हू भयणीनो आमी जायते फावटी म्हाका तेना येना म्हण पुरपुऱ्यांत आसता केन्ना आमी हेरांक थोड्या मापान म्हणी कुमो करता तेन्ना नीज संतोश आमचे थंय रास करता कित्याक देव त्या व्यक्ती थंय विशेष रितीन रास करता आपणाची कृपा त्या व्यक्तीक दिता कितलोसो गरजेवंत लोक आसा जावं पुरो तरी एक सुरी आसात तांकां एक फोन करन या दुडवा सहाय करन या खंयच्याय रितीन विविध रितींनी आमी आनी एका मनशाचो मोग करियेत जर आमी अशें करता आमकां बरेंपण लाभतलें निमाणें नियो कॅटेक्युमिनेट्स म्हणलो एक आमच्या कॅथोलीक इगर्ज मदीं एक पंगड आसा म्हळ्यार पवित्र सभेंत सुरवेर कशे क्रिस्तांव आशिल्ले सुरवेले क्रिस्तांव कशे आशिल्ले तशें जियोंक प्रयत्न करचे आसले हे सिरियस हे क्रिस्तांव चड आनी चड सुरवेल्या क्रिस्तांव बरें जियोंक प्रयत्न करचे आसले बरे मनीस कारवार दियेसीजन जायते आसात ते कितें करतात न्ही मात ते जियेतात हेरांकी शुभवार्ता प्रगट करूंक तांणी पेसाडचें आसा पूण ते कशें करतात आमचे बरी कॅथोलिकां बरी म्हणजे आमचे रेगुलर म्हजे आनी तुजे बरी ते सेर्मांव दिवच्यान बूक प्रिंट करच्यान तशें अशें वचनात जेजूचे शुभवार्ता प्रगट करचें जाल्यार तांणी कितें करचें एका कुटुंबाक तांणी अक्रिस्तांवां मदें धाडचें एका कुटुंबाक जावं पुरो हांगा तावून उत्तर प्रदेशाच्या एका गांवांत क्रिस्तांव नात थंय धाडचें तांणी कांय करूंक ना तांकां मिसाक वचोंक ना कांय ना तांणी क्रिस्तांव जिणी थंय जियोवची दुसरें कांय काम ना 1 वर्सांनी 2 वर्सांनी 3 वर्सांनी क्रिस्तांव जिणी जियोवची म्हणजे संपूर्ण जावन मोगान जियोवचें आनी जेन्ना ते अशें जियेतात सवकास शेजारच्या लोकां थंय हांकां पळोवन एक आकर्शण भोगता विचारतात कितें कारण आनी तेन्ना सवकास जावं पुरो तेच बायबला विशयान शिकयतात ना तर जाल्यार कळीत आशिल्ल्या मनशाक थंय आपयतात सवकास अशें इव्हँजलायझेशन शुभवार्ता अशी प्रगट जाता म्हणजे शुभवार्ता प्रगट करची आमच्या मोगा वरवीं आमच्या जिविता वरवीं उतरांच्या की सहड आमचें जिवीत देवाची शुभवार्ता प्रगट करूंक सहाय करता आमचे लॉजीक आनी आमचे व्हडले व्हडले शर्माव न्ही आमचो मोग जेजूची शुभवार्ता प्रगट करता हो मोग जेजू आमचे थंय वंपूंक आयिल्लो आमकां दिवंक आयिल्लो संपूर्ण रितीन दिवंक आयिल्लो आनी कुर्साच्या आपणाच्या मरणा मुखांतर संपूर्ण जावन दिल्लो तो जेजू आमकां तो मोग भोगूंक शिकोवंक दी फावो करून दी तें बेसांव दी आनी तशेंच हेरांचो निश्कपटीपणी जेजून जसो केलो तसो आमी हेरांचो मोग करूंक तो आमकां फावो करून दी म्हणून जावं दी आमचें मागणें आमेन. भोवन भयणीनो देवाच्या उतराक जावाप कशी आयचे कीर्तन आमी
मागया. आयचें किर्तन देवाची सोडवून सगळां हुजेर गावंक गाजोवंक आपोवणें दिता. केन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता तीच वाट जावंक पावता देवाची महिमा हेरां मुखार गाजोवची. तुमी एकामेकाचो मोग करा आनी तुमी म्हजे शिस म्हूण कळटले म्हूण जेजूनच म्हणलें आसा. तर एकामेकाचो मोग करच्याक निचेव करून हे कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक सर्व जनांगा हुजेर आपली सडवण सर्वेस्परान कळीत केल्या. सर्जनांग हुजेर आपली सडवण सर्वेस्परान कळीत केल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावल्यान जैत ताणें आपणायला. सर्जनांगा हुजेर आपली सडवण सर्वेस्परान कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायेलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. सर्जनांगा हुजेर आपली सडवण सर्वेस्परान कळीत केल्या. प्रितुमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर भूनिवासियानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा, उल्हासान गितां गावून ताका हर्शिया. सर्जनांगा हुजेर आपली सडवण सर्वेस्परान कळीत केल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदां. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगेच्या इश्टनो, आयचो नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब दीप फर्नांडीस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांगताच तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार हांव मागतां. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो हांव मोगान उडास काडटा. ब्रदर एडवर्ड, सिस्टर कार्मेल एन, सिस्टर जोसेफीन तेगाय कर्मेलीत, कॅल्विन डिसोजा लंडन टाउन, मेरी डी अल्मेडा देरळकट्टे मंगळूर टाउन, विजय रोनाल्ड डिसोजा दोहा कटार टाउन, एमिलिया कॉर्सी मतायस पॅरिस टाउन, जॉनलिन स्लानिया पिंटो कळ्ळिगे बंटवळ टाउन, लेन्सी पियूस डिसोजा नागुरी आता कुवेट टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या तेसावांचेर आनी वावराचेर आमी मागता. हॅपी बर्थडे. अनिल आनी रेखा फर्नांडीस किरे आतां कुवेट टाउन, जॉयल आनी प्रिमा फर्नांडीस बिकर्नकट्टे मंगळूर टाउन, लिओ बी पिरेरा आनी सिल्विया आर डिसोजा कुलशेखर मंगळूर टाउन, मेविस आनी कॅल्विन रोड्रिगस बेंदूर मंगळूर टाउन, आल्बर्ट आनी स्टेल्ला टिल्लिस वसाई रोड मुंबई टाउन, हेनरी डिसोजा आनी रोज डिसोजा सोमरपेटे कुर्ग टाउन. काजरसुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. तुमकां सुबेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.